वास्को जावपी सुशोभीकरणाच्या कामांक कांय विघ्नसंतोशी लोक बेटेच विरोध करतात असो सूर बायणा सुशोभीकरणाक तेंको दिवप्यांनी काढला। बायणा दर्यावेळेर पर्यटक येतात आनी वतात, तांकां पळोवपाक थंय खास आकर्षण अशें कांयच ना। ताका लागून ह्या कामाक कोणें विरोध करचो न्हय। कामाक लागपी फावो ते परवाने पर्यटन महामंडळा कडेन आसात आनी हरीत रवदान ही केस भायर मारल्या अशी माहिती थळाव्यांनी दिल्या। आरडेक्स गोवाकती वास्कोच्यान जॉन डिसिल्वा। आम्ही सांगूंक सोदता की ही केस एनजीटीन पुणा वेस्टर्न झोनान भायर उडयल्ली आसा, तेंचे चडांत चड खुशी भोगता। कारण हो फाटल्यान जो प्रोजेक्ट आहा हो गोंयकारां खातीर, बायणाकारां खातीर, वास्कोकारां खातीर तेंच्यांनी म्हटलेलें आमचे कडेन कसलेंच परमिशन ना, पूण गोवा टुरिजम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशना कडेन कोस्टल झोन मॅनेजमेंटाचें परमिशन आसा, हो CRZ2 आसा, ते 1 म्हणटाले हो CRZ2 आसा, तशेंच PDAचें परमिशन आसा, म्युनिसिपालिटीचें परमिशन आसा आनी गव्हर्मेंटान इतलो आपलो फूल हात दिवन हांगासर हे डेव्हलप करपाचें चिंतता। पूण काही लोक विघ्न संतोशी लोक हे NGO हांगासर हे पिड्यार करपाचो तेंचो प्रयत्न हांगासर चालू आसलो। पूण आयज बरी गजाल आसा की आमी ह्या नेटा बरोबर फुडें वयतले आनी आमचे बायणा बीच सुशोभीत जातले। कारण की वास्कोन ट्युरिस्ट कित्याक येतले हांगासर कांयच ना जाल्यार। आनी ह्याच प्रकारचे कोलवा सुद्दां आमी ते बीच डेव्हलपमेंट, पार्किंग, वॉशरूम सगळें करपाचो प्रयत्न थंय 17 कोटी सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे आयले, पण काही विघ्न संतोशी NGOनी थंय तेजेर आड आयले आनी ते पयशे आमकां रिटर्न धाडचे पडले। वागातोर तीच परिस्थिती, वागातोर आमी पार्किंग, वॉशरूम मागीर सगळे बरी फॅसिलिटी करपाचो प्रयत्न केला, थंय सुद्दां हे करता। हांव आज गोंयच्या जनते कडेन मागता की तुमी ह्या सगळ्या काही NGO जे अशे डेव्हलपमेंटा खातीर, आमच्या गोंयच्या डेव्हलपमेंटा खातीर ज्या जाग्याचेर टुरिजम येतले तांकां हे मदीं येता ह्या NGOक तुमी जाप विचारपाची गरज आहा। कारणा शिवाय हे खंय तरी मदीं आड येतात आनी आमची गोंयची ब्युटी जे टुरिस्ट येवपाचे आहा ते बंद जातले। ताका लागून पूण गोवा टुरिजम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन आनी डिपार्टमेंट ऑफ टुरिजम हेका सगळ्याचेर मात करून आमच्या गोंयची उदरगत करतली आनी आमच्या गोंयची ब्युटिफिकेशन करतली। आता आमचे ब्युटिफिकेशनाचें काम चालू आसा, ते काम चालू जावपाक जाय। बेगीन कंप्लीट जालें जाल्यार आमचें बरें आसतलें आनी आमचे बायणान म्हटल्यार वास्कोन आमचें आनी कितें आसा की आमी ब्युटिफिकेशन म्हटल्यार आनी कांयच ना। जे येता टुरिस्ट ते पळयता, जेन्ना हे ब्युटिफिकेशन जातलें तेन्ना बायणाकून आनी चड मातशे टुरिस्ट येतले आनी आमचें नांव मातशें व्हडलें जातलें। ताका लागून हांव आमच्या सरकारा कडेन मागता की जाता ते बेगीनूच एक प्रोजेक्ट बेगीन कंप्लीट करचो आनी तो NGO कोण आसा तेणी मातशी अक्कल घेवची की बाबा की अशी मदीं आपूण आनी परत कितें दखल दिवचो ना म्हणून। आनी आमच्या कडेन सगळें परमिशन आसा की आमचें कितें ऑब्जेक्शन नाका आनी हें काम आमचें बेगीन कंप्लीट जाल्यार पुरो। We want the Baina beach to be beautified because there is no other beach in this area and we want it to be clean and beautified so that we can get more tourists and we can have since the Baina name is spoiled for a lot of reasons, at least now there will be a good reason that Baina beach will become more famous in a good way.